Parents of the child who was suspected to have been provided with the milk mixed with tobacco substance at a child care center at Ponda are waiting for the FDA reports. The parents have said that the FDA has been delaying to prepare the reports and has also alleged that the delay on the part of the FDA in submitting the report has helped the manager of the child care center to appeal for an anticipatory bail. The Ponda police have arrested the maid from child care center but did not arrest the manager, Gauri Kamath. Congress Youth President Advocate Varad Madolkar has demanded to submit the reports at the earliest so that necessary actions can be taken in this matter. आम्ही जो सॅम्पल धाडलेलो एफडीएतल्या एफडीएक धाडलेलो पुलिसांनी तो अजून कांयच तेजे कडल्यान आमकां एफडीएतल्यान कांयच रिपोर्टूय येवना आनी पुलीस म्हणटा की आमी ऑलरेडी एक रिमांयडर धाडला सेकेंड रिमांयडर खंय थंय मंडे धाडटले सो आतां कित्याक लागून पेंडींग उरला कितें तें कांयच कळना आनी एक अपील करपाक सोदतां हांव सगळ्या पेरंटाक की जेन्ना तुमी स्कुलाक नाजाल्यार डे केराक खंय धाडटात भुरग्यांक ती मातशी स्कुलाची चवकशी करा बाबा स्कूल रजिस्टर्ड आहा कितें म्हटल्यार आनी हे टिचर्स कश्यो आसा त्यांच्यो आया रेशो आया भुरगीं स्टुडंटांनी आया रेशो कसो आसा ते मातशी सगळीं चॅक करा आनी धाडा तेंकां कित्याक एक ही केस म्हाज्या वांगडा जाल्या अशी आनीक जाल्या आसतली ती कोणे पेरंटान नोट करूं ना आसतली सो इतलेंच सांगपाक सोदतां हांव मातशी तुमी तुमच्या भुरग्यांक आतां स्कुलान धाडचे पयली चवकशी करा आनी धाडा कित्याक डिले आतां आमकांय पुलीस म्हणटा की तांकां कांय खबर ना तेंच्यांनी रिमांयडर धाडला अजून कित्याक लागून तो डिले जाला तें कोणूच सांगपाक सोदना आनी एफडीएन कॉन्स्टेबल वता तो म्हणटा थंय फक्त ते टेस्टींग चालू आसा टायम लागतलो इतलेंच ते सांगता तेंकां आज पुलीस स्टेशनाचे हे सनशायन डे केअर सनशायन डे केअर सेंटरान जो इन्सिडंट घडलो जे जेणे अखे गोंय हादरून गेले ज्या ल्हान 18 महिन्याच्या माणकुल्या भुरग्याक ते दुदान तंबाखू घातलो आनी आज हो प्रकार घडून आज 10वो दीस आनी 10वो दीस जावन पसून आज एफडीएचो अजून रिपोर्ट येना इतको सेन्सिटीव इशू आनी इतको हेजे सिरियसनेस आज ओळखून घेनासतना आज पर्यंत पळय एफडीए डिले करून आज 10वो दीस आसा साध्या दुदान तंबाखू घातला काय ना इतकी टेस्ट करपाची हें पसून आज एफडीए आज करूंक शकना वास्तवीक हो इतको सिरियस इश्यू म्हणल्यार ह्या इश्यूचें गांभीर्य लक्षांत घेवन एफडीएन इमिजिएटली जाय जाल्यार स्पेशल खंयच्यान तरी टीम आपोवन हे रिपोर्ट्स तयार करून हे धाडपाक जाय आशिल्ले दुसरे दिसा ऑलरेडी एंटिसिपेटरी बेलाचेर एकट्याक अरेस्ट केल्ली आसा जी आया रेणुका शिंदे तिका ऑलरेडी अरेस्ट केल्ली आसा आनी दुसरी जी मॅनेजर आसा गौरी कामत हिजी ऑलरेडी एक एंटिसिपेटरी बेलाचेर हियरींग जावन एफडीए रिपोर्ट येवना म्हणून ते सोमारा हियरींग घेवना आज जालो शेनवार आज फाल्यां एफडीए बंद सोमारा प्रोसिजरा प्रमाणे एफडीए पुलिसांक रिपोर्ट लॅटर करतले ज्या लॅटरान ते म्हणटले आमचो रिपोर्ट रेडी आसा मागीर तेन्ना फोणेच्यान स्टाफ वचून तो रिपोर्ट कलेक्ट करून ते हाडटले 2:30 ह्या एंटिसिपेटरी बिलाचेर हियरींग जातलें आनी हे सगळें जर रिपोर्टूच जर हांगा एकाक आनी दोनाक आयलो जाल्यार पुलीस तेंचो से केन्ना रेडी करतले आनी केन्ना ते एंटिसिपेटरी बेलाक ते हियरींग जातलें काय ना काय परत ते फुडें वतले तुमी प्रिमायसान एंटर कशें जालें काय म्हणून हाज्या खातीर तुमी सीएमाक हेल्थ मिनिस्टर मेळटले सगळ्यांत पयलीं म्हणल्यार आज फाल्यां रिपोर्ट येवंक शकना सोमारा दीस सकाळीं आमी एफडीए जे डायरेक्टर आसा ज्योती सरदेसाय तिका आमी वचून थंय मेळटले तिचें कितें जालें तें पयलीं आमी थंय वचून पयलीं आमी चवकशी करतले आनी आतां तिका दोनदां आमी फोन करपाचो प्रयत्न केलो तुमच्या म्हऱ्यान तिणें फोन घेवना खरें वास्तवीक तिणें फोन घेवन हेजेर उत्तर दिवपाक जाय आशिल्लें कित्याक लागून डिले जाला तो फोन पसून तिणें आज घेवना आनी ती कॉपरेट करना सो सोमारा दीस सकाळीं वचून फॉर प्रायम व्हिडियो जर्नलिस्ट संजय नायक पोंडा.